भुरग्यानो, जाणात तुमी कार्यावळीन तुमकां येवकार. आयज जाणून घेवया खवल्या माजरा विशीं. ताका पेंगोलीन, शेरियो, तिक्षूर अशेंय म्हणटात. हो सामको शांत आनी निरुपद्रवी प्राणी. ताची सगळ्यांत चड तस्करी जाता. पेंगोलिनाच्या शरिराचेर कॅराटीन पासून तयार जाल्लीं धारदार खवळां आसतात. आमचे केस, नाखटां तयार करपी हें द्रव. पेंगोलिनाक दांत आसनात, पूण ताची जीब ताच्या शरिरा परसूय लांब आसूंक शकता. ताची लांबाय 30 सेंटीमीटर ते 1 मीटर मेरेन. शेपडी लांब आनी बळिश्ट. पेंगोलिनाचें वजन 2 ते 35 किलां मेरेन आसूंक शकता. गोंयांत मेळपी पेंगोलिनाचें वजन सादारणपणान 10 ते 16 किलां मेरेन. मुयो आनी वायटी हो ताचो मुखेल आहार. लांब चिकट जीब वारुळांत घालून एकेच फावट शेकड्यांनी मुयो तो ओडून खाता. पेंगोलीन आशिया आनी आफ्रिका खंडांतल्या रानांनी, तणाच्या वाठारांनी आनी झाडाच्या धोलींनी रावतात. गोंयच्या सह्याद्री वाठारांत ते दिसतात. आशियेंत आनी आफ्रिकेंत तांचे 8 जाती आसात. ते सुमार 12 ते 15 वर्सां जगतात. पूण पोशिल्ले पेंगोलीन 20 वर्सां परस चड जगिल्ल्याची नोंद आसा. रानांत वाग, बिबटो आनी अजगर हे तांचे दुस्मान. सगळ्यांत व्हडलो दुस्मान मनीस. जेन्ना खंयचेंय संकश्ट येता तेन्ना पेंगोलीन आपली कूड घट बॉला सारकी गुठलावन एकाच जाग्यार घट रावता. ताची खवळां इतली घट आसतात की बिबट्या सारक्या प्राण्याकय ती चाबपाक जमना. एक पेंगोलीन एका वर्साक सुमार 7 कोटी मुयो आनी वायटी खाता. पेंगोलीन नश्ट जाल्यार वायटी, मुयो झाडां, मनशाची घरां उद्ध्वस्त करतली. पेंगोलीन लांब घट नाखटांनी जमीन खणून भुसभुशीत करता. ताका लागून जमीन सुपीक जाता. जेन्ना तो गोल जाता तेन्ना शेपडेन धारदार वार करपाक शकता. तो एक दुर्गंधूय सोडटा. ताका लागून शत्रू पळून वता. ताका दांत नासतात, देखून तो मुयो गिळटना बारीक फातरूय पोटांत घेता. ते पोटांत अन्न दळपाचें काम करतात. पेंगोलिनाचें पील जल्मल्या उपरांत आवय ताका फाटीर बसोवन भोंवडायता. तर असो हो पेंगोलीन. बरें तर भुरग्यांनो, मेळचें फुडले फावट. तो मेरेन खेळात, वाचात, अभ्यास करात.